सांत फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकेची दोबाजीक दाखोवणे आनी 2025 उत्सवीक वर्साचे तयारी निमतान मागणे. सर्वेस्परा देवा, आमच्या मोगाळ बापा, काळा काळी तूं मनशाक आपयताय, आकारताय आनी पाटयताय. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या आपोवण्या आनी मिसावा पासत आमी तुका दिनवासतांव. तुज्या पुताच्या खुर्साचेर नदर थिरावन ताचें मन बदलप जालें. संवसारी मान सोडून मिशनरी उर्बेन शुभ वर्तमानाचो तो धिरादीक परगटणार जालो. ताच्या रॅलिकेची दोबाजीक दाखोवणेक तशेंच 2025 उत्सवीक वर्साक आमी तयार जाताना पवित्र खुर्साच्या बोळान आमचो एकचार थिराय. तुज्या उतराच्या उजवाडान आनी परिशदीक मनान तुवें दिल्लें मिसांव सौभागेलीपणान फुडें व्हरूंक आमची पावलां उजवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन संवसाराक बोरवासो दितली शुभ वर्तमानाची उर्बेवून परगटणारा आमकां कोर. आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. सोवस्काय शांती सोगलीं सोदतात. आयच्या काळार संवसारांत शांती सोवस्काय बिगडत वता. झगडीं झुजां, बलात्कार, खून, क्रिमी, रेप, चोरप आनी हाकाच लागून मनशाची शांती विबाडल्या. मारिया माय सोवस्कायची राणी, आपली भुरगीं शांतीन आसची हो तिचो आवंडो. वचात सोवस्कायेन राणये भाशेन शांतीची दुतां जावन शुभ वर्तमान परगटात. हो विशय मनान दवरून जेजूची शांती दुसऱ्यांक दिवंक ह्या मिसान बोल मागुया. आनी मिसान पावते परी वणटिकेंचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरया. ज्या वेळार आमचे भितर शांती आमी आपणावंक प्रयत्न करूंक ना, जेन्ना म्हजे भितर शांती आसा तेन्ना ही शांती हांव भायल्यान दाखोवंक शकता. पूण जायते पडी म्हजेच भितर रागाची चिंतना जावं भिंगास घेवपाची चिंतना जावं दुसऱ्यांक दुखोवपाची चिंतना हांवें घडयल्यांत आनी भाशेन शांती म्हजे भितर हांवें बिगडल्या. ह्या सबार चुकींक लागून देवा लागीं बक्षुणें मागुया. आनी देवाची बक्षुणें दाखोवन सगळीं म्हणुया. हांव पातकी सर्वभूता देवाक आनी तुमकां बाबरी न्हू म्हज्या सगळ्यांक चारून सांगता,
मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरांनी बरें सोडून हांवें साथी पदकां केल्यांत अमोस अपराध हे पासो बेगीन सदांच आंकवा मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाब न्हू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती प्रार्थना मागता. सर्वविधा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पदकां भोगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. एमीस हांव आयज भेटयतां फिलोमेन रॉड्रिगीस आनी फामील तांचे पासत सायबडीची मसुदीन तांचेर आनी ताच्या कुटुंबाची देवान आशिर्वाद घालूंक तांचे पासत मागता. एरमिना फेर्नांडीस आमचे तरणाटी आयज आपलो वाडदीस समोरता देवान ताचेर बी आशिर्वाद घालचो. दुसरी जी आपलो वाडदीस लग्न दीस सुमता तांचेर बी देवान आशिर्वाद घालचो. आनी ह्याची मिसाची मांडावळ करता गूड शेपर्ड जोमो तांची शिकोवपी टिचर एना एन्सर वॅली तांचेर तशेंच मारिया गोरेटी ह्या जोम्याचेर तांची टिचर एल्विरा तांचेर बी देवाचो आशिर्वाद मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा भोवभाग्यांत आंकवार मारीक आमी आयज भोक्तीन वोन दिता. जशें तिका तुवें कुरपेन बोरली तशें आमकां तिचे विनवणेन दिसान दीस अदीक कुरपेन बोर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासना. भाग्यवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, सोम्या सोवे सदांच खुशाल रावात. नव्यान तुमकां सांगता खुशाल रावात. तुमची कोणवालाय सगल्यांक दिश्टी पडून दी. सोमी लागीं आसा. कसलेच हुस्के काडूं नाकात. पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात. आनी आमा मनशाचे जाणवायेन आटापूंक जायना ती देवाची शांती तुमची काळजां आनी मनां क्रिस्ता जेजू सोवें राखतली. शेकी भावा भयणीनो, कितें खरें, मानाचें, प्रमाणीक, निर्मळ, अपुरबायेचें, किर्तीवंत, गुणेस्त, श्रेश्ठ तें तुमच्या मनांत गळयात. कितेंय तुमी म्हजे कडलें शिकल्यात वो घेतलां वो आयकलां वो पळयलां तेंच तुमी पाळात आनी शांतीचो देव तुमचे सोवें आसतलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. परतून म्हणया, आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. आपल्या भक्तांची खुशी तो कोत्ता, तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता.
आपल्या इश्टांक सर्वेस्पोर राखून घेता, पूण सगळ्या नश्ट्यांचो तो भस्म करता. जबाब: आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. म्हज्या तोंडान सदां आसूं सर्वेस्पोराची वाखाणणी आनी ताच्या पवित्र नांवाची सगल्यो रचना स्तुती करूं सासणाच्या सासणांक. जबाब: आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. उद्गाराक उबी रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy. सोमी म्हणटा, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाशी वचोना बोगोर म्हजे वरवीं. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं. तुमची मातेबा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसून म्हणलें, खुशी मनान गरीब तें सुभागी सुर्गींचें राज तांचें. शांत ते सुभागी प्रितूम तांचें दायज. हृदयान करतात ते सुभागी तांकां बुजवण मेळटली. नितीक ताणेतात आनी बुकेतात ती सुभागी ती दातुशी जातली. दोळ्यान ते सुभागी ताका दोळ्या मेळटली. काळजां नितळ ते सुभागी ते देवाक पळयतले. संस्कार करनार ते सुभागी देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. निधी खातीर दुमाळो सुस्तात ते सुभागी सुर्गींचें राज तांचें. म्हजे खातीर तुमकां अपमानती, तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्सांचे वायट तुमचेर आड उलयती तेन्ना तुमी सुभागी. खुशाल आनी संतोश बरी जायात. स्वर्गार बोव मोडली मजुरी तुमची. तुमच्या आदल्या भाकणाराकूय तसोच तांणी दुमाळो दिल्लो आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. तर आयज जावन आसा निमाणो दीस हे आयच्या आमच्या नोवेनाचो. आनीक आयचो विशय कितें? देवान तुमकां दाखोवंक ना विशय आयज. बोळ्यान तुमकां दाखोवंक ना, कित्याक तुमी आयकूंक जाय म्हण. अदरवायज तुमी पळयतात न्हू. तर देवान तुमकां आयज एक टेस्ट दवरला. टेस्ट कसलो विशय आयज? संस्काराची राणी. संस्काराची राणी आमचे पासूत माग. ओके. सो मेरी इज द क्वीन ऑफ पीस. बरें. जितले फावटी सायबी माई दिसती पडली, जावं फातिमा जावं लुड्स, कितें तिणें मागलें? कितें मागलें? त्योच करात, बट प्रे फॉर द पीस. संवसाराचे शांती पासत मागात. प्रे फॉर द पीस इन द वर्ल्ड. ओके. आनीक ती दिसती पडपाक देर वॉज अ रिजन. वाय? बिकॉज शी केम टू गिव अ वॉर्निंग. मनशा कुडाक शिटकावन दिवंक ती आयली. आनीक तिणें म्हणलें, जरी तर तुमी शांती पासत मागोनात वा तुमचे, इफ यू डोंट चेंज युअर लायफ, द वर्ल्ड वील, ओके, द वर्ल्ड, देर वील बी लॉट ऑफ वॉर्स, or there will be lot of uprising, revolts. तर आयज आमची टीव्ही चलना. देंवचार म्हणटा ना, आपण शांती कशीच दिवचो ना.
He has come to steal, kill and destroy. तर शांती बिगोडटा कोण? देंवचार. He wants to disrupt the plan of God. देवाची येवजण आहा, and he is the one who try to bring discord, plan of God. But you see today, Jesus कितें म्हणटा? Blessed are the peacemakers, for they are called children of God. जे कोण शांती पासून वावरतात ती जावन आसात देवाची भुरगीं. Okay? So, we have two saints with us. One saint is called Okon. Up. Mashe Wiros. Kondo? Saint Francis of Assisi. पूण ताजी माझी युनिफॉर्म अशें हें जालें कितें कलर गेला. No, not because of that. We didn't have brown, but Saint Francis of Assisi, he is called a patron of peace. Why? Because the basic reason I find, because he tried to follow the gospel literally. देवाचें उतर कितें आहा सारकें as it is, he tried to follow the gospel. As it is, no compromise. And that's why God gave him so many gifts. जायती ताका देणी फावो केली, stigmata, magir, so many. And they say that he is to talk with the creatures. झाडां लागून उलयतालो. Moon, he called the moon his brother, sun, moon his sister, sun his brother. सुकण्या लागून उलयतालो, नुस्त्या लागून उलयतालो. So he experienced that peace, not within himself but with the creation. And he had a very God experience. He himself was involved in wars, and he was injured in that war. And when he was in the hospital, there God spoke to him. He said, no, my peace will never come through wars, but only through internal transformation. Bitolyan तुवें तुजी बदलणी करपाक जाय. And from there we have this beautiful hymn he composed, the song of peace. No, Lord, make me an instrument of your peace. Where there is hatred, let me sow love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Darkness, light. Where there is sadness, joy. So this is the hymn that he wrote, and this is called a hymn of peace. Saint Francis de Assisi. Second, we have, come this side. हो कोण दिसता तुमकां? हो कोण? Saint John Paul is a very, very modern saint, no? Very modern saint. And he had a great love for Mother Mary. Great love. Why you say? Or why do I say? Because when he was shot, they say that there was a photograph. One fellow tried to click a photograph, and it was captured that Mother Mary protected him. Taka ती गुडी लागलो ती. Okay, it just hit him, but it did not really injured him. Taka लागूंक ना. But it hit him. But Mother Mary protected him, and he had a great, great love for Mother Mary. And he is also called, yes, Apostle of Peace. आणि ताच्या जेन्ना तो पाप साहेब असो तेन्ना जायते ताणें he took initiative to bring peace. Initiative like the Cold War, okay, advocating diplomacy and dialogue to resolve conflicts. Intervened numerous international disputes in Middle East, Africa, Europe, urging nations to seek peaceful resolution and prioritize well-being of all people, and fostered dialogue between
different religious communities, building bridges of unity and harmony. So he is called also apostle of peace. So दोग जाण आयज आमचे मदीं आसात. The title Mary the Queen of Peace. Why? Why she is called the Queen of Peace? Because she brought the King of Peace in the world. Who is the King of Peace? Jesus. A child is born to us. His name shall be called Prince of Peace. That's why she is called Queen of Peace, because she is the one who brought Jesus. Magir. Only after we have become like her, a lowly child, shall we have true peace in our soul and enter the kingdom of peace. Jesus सांगता Matthew शुभ वर्तमानांत, unless you turn and become like little children, you will not enter the kingdom of heaven. So she herself appeared as a Queen of Peace at Fatima, and she was assured, if we do penance and amend our lives, say the rosary, honor and consecrate ourselves to her Immaculate Heart, and receive Holy Communion in the reparation for 5 Saturdays, she would protect us from the just punishment of God, and she would bring peace to the world. म्हजे लागीं एक बूक आसा, जेजून आनी मारियन मागलोलीन दोन देवस्थानां. 2 devotions Jesus and Mother Mary asked from humanity. Just 2 devotions. One devotion is first Saturday devotion. जे आमी आमचे फिरगोजेन स्टार्ट केला. Every Saturday, first Saturday, we have devotion at Candelaria Chapel. And what is this devotion? Mother Mary herself asked, first 5 Saturdays of the month to dedicate to her Immaculate Heart. And the second devotion that she asked was 9 first Saturdays, no Poile Sukrar. She asked this to Saint Magdarida Maria Alacoque, a sister lagi, and Poile 5 Sonvar, Mother Lucia dos Santos. Mother Mary herself asked. Okay? And it is given here. It is just not devotion, but what is it? You are supposed to do some acts. In the first Saturday devotion, you are supposed to go for confession, receive communion, then recite all the 5 mysteries of the rosaries. Eka Odik Tersa Misra, then at least 15 minutes reflection on any one of the mysteries, and we should do it in an act of reparation. Act of reparation. So this is what Mother Mary asked. And she promised, if you do this, I will bring peace, first of all, in your family, in your own life. Because unless we don't have peace in our own life, we can't bring peace outside. Very, very difficult. Okay? So, anyone who goes to Mary and prays the rosary cannot be touched by Satan, as I said yesterday. And this is said by Father Gabriel Amorth, who was the chief exorcist of the Vatican. So, rosary is a great spiritual tool for world peace. Mary said, one day through the rosary, I will save the world. So, eyes, Ami, Jedna, Onimano, Nimaneo, these novenazo, and all of us, we can experience peace in our life. Peace is possible only through the intervention of God, I would say. And one thing I have experienced, I will give my own testimony in my own family. When there are some problems, most of the time, we pray the rosary first. After the rosary, we just sit and we discuss why this is happening in our family. What happened? And you believe
after the rosary, Mother Mary gives a special grace to discuss, because we know no family is perfect. Zaite podi un sogol data, but when we ask for the intercession of Mother Mary, she will give you the solution. She will make sure that you experience peace in your family. So this is the only means through which we can experience peace. No other power or no other thing on this world will give you peace. Your mobile will not give you peace. Your TV serials will not give you peace. Your famous film star will not give you peace. Or your favorite actor, actress, they won't give you peace. Maybe they will give you peace only for a short time. Afterwards, there will be more restlessness, more craving. But only God, and that is Mother Mary, can give you. That's why she is called the Queen of Peace. So, many saints we have who experience peace in their life to the intercession of Mother Mary, and they were able to bring peace in the world. So, rise, Jana. Nimano this ami novena so ami Nialtown on the title of Mary, Queen of Peace. Let us always have recourse to her. And she has said, no, anyone who goes to Mary, prays the rosary, cannot be touched by Satan. Very true. And I said yesterday, when there is no rosary in our family, that's a clear sign that there is presence of Satan or the evil power in our life, in our family. So let us ask for this grace, that always we may have recourse to Mother Mary and experience peace in our life. उभी राहूया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो, आमची मागणी देवा मुखार आमी बारुया. आमच्या गोवळीक फोडायनी आपल्या जिवितात येतल्या प्रश्नाक जेजूच्या आदारान सुटावे करून तांकां बापाचे मजत मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर. आमच्या गुड शेपर्ड आनी भागिवंत मारिया गोरेटी जोम्याचे भुरग्यांनी तशेंच एरा भुरग्यांनी आपले आवय बापाय सांगाता तेच रोजार करून आपली आकारणी सायबीन मायेचे आदारान करून जेजूक मोहिमा दिवन पुरो म्हूण जेजूची बोल तांकां मागुया. बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर. आमच्या दोतिनीच्या भुरग्यांनी देवाची उतर शिकोण जेजूक आपल्या जिवितान जीव ती वावरून तांकां पवित्र आत्म्याचे मजत मागुया. बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर. आयची नवीन कोतली गुड शेपर्ड आनी भागिवंती मारिया गोरेटी जल्माची भुरग्यांनी आनी ताची देव संदेशकारांनी सायबीन मायक आपली आवय करून घेवन तांच्या संदेशकायची आनी शांतीचे गुणान वरवीं जेजूक चिटकून रावन तांकां सगळे बापाचे मजत मागुया.
बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट कर. बोदळ बापाची मागणी आमी भरला ताचेर आशिर्वाद घाल. आमच्यो गरजो आमची मागणी तुजे मुखार दवरल्यात. तुका जाय तें तुजे बरेपणान तें आमकां फावो कर. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Pembangar bagina Ako संसार तुझो साहिबा आमची काजा तुका ओशीन वो बोलिता तुका आमची काजा उबारता तुझ्या मोगा गावलेता आमची काजा उबारता तुझ्या मोगा म्हजे बाब दया म्हजे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सामून मागान हे तुमच्या हाताले बलिदान आपल्या मनान आणि महिमेक आमच्या नाकी पवित्र विचाराक सर्वेस्पर मानून घ्या. सगळींचे बापा तुझ्या पुताची आवयक आयच्या दिसा करीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतस्थान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भोक्ती समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी साबीन मायचे विनवणेन तुज्या देवीक जिवान अदीक अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्वर तुमचे सवय हासूं आमची काळसा उबारूया. आमी ती सर्वेस्वराताय उबारता सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय बोशे आमी करपावो सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर पवित्र सासूंचे देवा सब काडी आनी सब ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मारयेक निती मारयेक आंकवार मारयेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव तुका वंदिताव तुजी किती बुरगुटाव. आपल्या अंकवापणाची बोडबीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सास्तीक प्रकाशेडे संवसाराक फांकलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. त्या जेजूशीन देवदूत आनी सगळीचो सगळो दलबार तुजी तूं महिमा वाखाणटात. तांचे संगाती आमचे त्राणी मेळून आनंदान तुजी स्तुती आमी गायता. Dolbarato sorbesporto Sorgani sonsar bola tuja voivovan Usorgi tuka soisoi Sorashina vieta tagaso Usorgi tuka soisoi. बाबा करोसून पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सूर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही येणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजुर्विस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरोन सोसूंक वयच्या आदी तेणें उडो घेतलो तुका वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची.
तेच बरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची खालस. नवे आनी सासीक कोरडाचें रगत पातकांचे बक्षणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस म्हणचे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. आमी तिसरा जबाब दिन बाद सुकट परगोटुया तुझ्या खुर्सा आनी पुरोचवणपणा वरवीं राजा सुरबुंडरा आमची सुरबुण कोर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरबुंची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा बेतमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडासखोर फ्रांसीस आमच्या बागीन बापा फ्रेप नेरे आमचे गोळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदूर मेळ्ळ्यान ते आमचे भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टाकुदी मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पोचोडीत तुमकां मोळ पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची आंगायच्या झेलांची आनी हाची मिसाची भेट आमी भेटयता. फिलोमेन रॉड्रिगीस आनी फामील तांचेर आशिर्वाद घालून मागता. तशेंच एरमिना हे तरणाटे आमचे जे वाडीस उबरमता ताचेर बी आशिर्वाद घाल आनी हाची मिसाची मांडावळ करता ही भुरगीं गुड शेफर्ड तशेंच मारिया गॉरेटी आनी तांच्या शिक्षकांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. अशें अंकवार मर देवाची माये सांगाती तेचे पुती बागीन जुसे बागीन दवरता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वविदार बापा सर्वबंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. कोरी शांती आमकां देवूच दिवंक शकता हें आमी पयल्या वाचपान आमी आयकलां. जेन्ना आमी मागण्या करता आनी देवाक आर्गां दिता कसलें आमच्या वातावरणांत आसत प्रेयींग थँकींग गॉड फॉर एनी सिट्युएशन गूड ऑर बॅड देव आमकां शांती फावो करता. तर देवाचेरूच पातयेवन आमच्या जिवितांनी शांती आमी अनुभवूंक सवस्काय आमचे बापा म्हणून आमकां देवाची कृपा मागुया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोशी सरकार जाता तशेंय संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तळलेक पडूंक दिनाका पण वाड्यांतली आमकां निवान. सर्वेस्वरासो वाड्यांतली आमकां निवाद दया करून जिवितांत सवस्त आमकां दी सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबुंडरा जेजू क्रिस्ता शेण्याक आमी बरो भाशेन वतेकता. तर आमकां तुजी उदक काकलो तीन सर पातकांनी सुटोय आनी सर वखदांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळतीचे दिश घाल आनी तुजे कशेय प्रमाणे तुका शांती दिवन तूंच तुका एकपडान सांबाळ जो जियेताय राजभोग चलयताय सासणच्या सासना. सुम्याची शांती सुद्दां काल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात. संवसाराची पाप कटली आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप कटली आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप कटली आमकां शांती दी. सुमिया जुर्गिसा तुजे करून रोगत हांव शेंग घेता ती म्हजेर सुट्टी आनी कास ना जावंक पूण तशें काकुतीर म्हजे आत्म्या तशेंच कुडीक बोलाकी अणकत दिवं.
हो जर आसा जेबू जेसू शांतीचो कुंवर जाका आंकवार मारयेन हे संवसारांक जल्माक काडलो आनी हीच शांती तो आमकां जोण एकल्याक भासयता तेन्ना जेन्ना आमी ताचें उतर नियाळटाव पाळटाव तेन्ना तशें जेवणां तुमी सगलीं हांगा सगळ्यान ती सुभागी तुमी या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या कास्त्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Sorgi undo Gesù dilo anca oslo favoraslo anto Gesù ce vonsalo anche admi buche palo ye Gesù rigido ye od maduka Sudita aplicul mas somorbita Deva menro apulsata Amamucha kawungita Ye Jesus Vigito ye Atmatuka Jesus, begitu ye, atmatuka, kimuraka.
उबी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमचे मोगळ बापा, बागेवन आंकवाय मरे झगडास करून सगळींचे जिवीत इतल्या जेवणात आम्ही वांचो घेतला. तेच आंकवार मयचे आनी सगळ्या तुझ्या भक्ताच्या संगता सासूच्या जेवणात वांचो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी कालतेपणी मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नांवे. मातशें बसुया. हांव गिर भाशेन दिन वाचता. आयज गुड शॅपर्ड टिचर एना व्हॅली तशेंच टिचर एल्विरा आनी आतानू ताका भुरग्यांक बरे भाशेन तांणी तयार केली हे पासत. कांय भुरगीं ती हिंदी उलयतात पूण आयज तांणी कोंकणीन भाशेन वाचलां आनीक टिचर एल्विरान तांची जायती प्रॅक्टीस घेतल्या ताकाय शाबासकी. फाल्यां सदांचे भाशेन मिसां जे सकाळीं एकूच मीस 7 वरांचेर, कॉपेलांनी मिसां आसात 7 वरांचेर आनी आमचे पुर्बेची मीस सांजे 4 साबिमाचे मीस जोल्माचे पुर्बेचे मीस 4 वरांचेर. ताचे उपरांत भुरग्यांक एक ल्हानसो इगोजेंतूच कार्यक्रम आसतलो सगल्यांक आवयांक तशेंच भुरग्यांक. मागीर मीस जाल्या उपरांत भुरग्यांक तशेंच 2 कॅटेगरीज ज्युनियर्स आनीक सिनियर्स तांकां फोटो फ्रेम कॉन्टेस्ट आनी बूक मार्क कॉम्पिटिशन आसतलें. तशेंच फाल्यां सकाळीं 10 वरांचेर कांदेलेऱ्या कॉपेलांत मेंबरांक एक जमात आसा. ही मिटींग जावन आसा, जनरल बॉडी मिटींग. एजेंडा जावन आसा रिसर्वे ऑफ द चॅपल प्रॉपर्टी. तुमकां खबर आसा कॉपेलाचे वयर एक व्हडलो प्रोजेक्ट येवपाचो आसा, जायतीं विलाज हॉटेलां, आनी हाका लागून तांणी जी प्रॉपर्टी घेतल्या तांणी मागलां कॉपेलाची परतून रिसर्वे करपाक. आनी हाका लागून आमचें रेजोल्युशन गरजेचें मेंबरांचें आनी बेस्ड ऑन द रेजोल्युशन इट वील बी सेंड टू बिशप्स हावस एंड अकॉर्डिंगली द बिशप्स हावस वील डिसायड अबाउट दीस. दॅट्स वाय द मिटींग इज इम्पॉर्टंट. तर मागता तुमी सगळीं जी मेंबर आसात कांदेल्या सायबिणीचे कॉपेलाची फाल्यां 10 वरांचेर ही मिटींग घेवंक. हें जावन आसा आमकां एक समाजीक कार्य. दीस इज अ सोशल आय वूड से रिस्पॉन्सिबिलिटी. आमी सायबिणीचें देवस्थान केल्यारूच पुरोना. जेन्ना आमची प्रॉपर्टी दुसरो आपल्याची ताब्यांत घेवंक सोदता वी ऑल्सो हॅव टू रेज आवर वॉयस. तर मागता जे कोण मेंबर आसा तांणी बेश्टेच नांवाचे मेंबर न्हय पूण लेट इट बी शोन थ्रू युअर एक्शन. फाल्यां मिटींगेक घेवन तुमचें ओपिनियन तुमी दिवचें रिगार्डींग दीस रिसर्वे ऑफ द चॅपल प्रॉपर्टी. उबी रावया. कांय जाण हांगासर आयज घोडी सोनवराचे मीस आयताराचे म्हूण आयल्यांत, बट फॉर ए रिमायंडर हें नोवेनाचें मीस. दीस नॉट अ संडे ऑब्लिगेशन. यू हॅव टू अटेंड टुमॉरो. You have to participate in tomorrow's Sunday Mass. सर्विस फॉर तुमचे सवे आसूं. सुपिदा देव बापूच आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद कोरी सवस्काय शांती देवूच आमकां दिता. देवाचे वाटेन चलोवंक शांती आमी आमच्या जिवितान अणभवूंक तुमकां धाडटा. सगळीं बरोबर म्हणया. देवा आमचे बापा, औरंगाबाद तुवें तुज्या एकल्याच पुताक मनशा कुलाचो महायाज्ञेक म्हूण नेमलाय. तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचे फामिलीचेर देवून दी म्हूण आमी तुजे लागीं प्रार्थना. पवित्र आत्म्याच्या आसन्यान आमच्यो फिगोजेच्यो ल्हान क्रिस्ती समुदायो गोड जावन आनी तुटून आसलेल्या बांदपासांनी गुंतून तांच्या एकवटान आनी वावरान क्रिस्ताक दाखोल करूंक आनी देव आपुणी तांचे कडल्यान उपसूंक आमी मागता. सुम्या जेजू आमकां पवित्र आत्मीक आनी मोटवाशी दी. मिसाची भेट सुमरूंक ल्हानांक तुजे सोशी हाडूंक बावार्थ्याचो बावार्थ अदीक तिरावंक शुभ वर्तमान सगळ्यांक पुरगटून पातक्यांक बोगसणी फावो करूंक जिविताच्या उंड्या वरवीं आत्म्याची भूक मारूंक
पिडेस्तांक आनी मरणाचे तोडेर आसलेल्यांक बुसवण दिवंक तुझे राज आमचे मदें स्थापूंक मारिया आमच्या मायात्निकाची आवय आमचे पासत माग आनी आमकां पवित्र याज्ञीक आनी मोटवाशी जोडून घे सांत जॉन बाप्तिस्ट आमचे पासत विनोदी कोर आमेन. मग आमचे पासून भोवभाग्यवंत मोन साहेबिणी आमकां पावसाच्या जेजू क्रिस्तान भासायला ते प्रार्थुया सर्वेस्परा देवा भोवभाग्यवंत आंकवार मारीक आमी आयज भक्तीन बोन दिता जशें तिका तुवें कुरपेन बोरली तशें आमकां तुजे बिनोडीन दिसान दीस अदीक कुरपेन बोर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता तेच क्रिस्ता आमचे सुमया वरवीं देवाचो दर आमचे सोबी आसूं. एरमिना आसा जाल्यार हांगासर येवचें ताका आमी बीस कोतल्यो दिसता. तुका केल्या देखा